Hey guys, good morning. Welcome back to my new vlog. Guys, I am going by Punasan going with the सांची ट्रेनीन कळ्ळें न्हू तो 8 दीस आसता नेक्स्ट फ्रायडे पासून हाल पावतलें गोंया पण आयज हांव भायर सरता हिंगसान पुनासान. ओके, ऑल ऑफ यू टू माय चॅनल एंड हे सजमता हांव बरें आहा, तुमी बरी आसता म्हूण आनी तुमगे फॅमिली सगळीं बरी आसता म्हूण मागता आनी सगळ्यां पासत मागता कळ्ळें न्ही मुगे रोजारां. आनी हेंय सजमता की तुमकां मुगेले व्लॉग्स लायक जातले आनी जशें पळय तुमी दुसऱ्यांक सपोर्ट करताय तेचे भाशेन म्हाकाय सपोर्ट कराय म्हूण हांव तुमकां मागता. कळ्ळें. गुड मॉर्निंग, व्हेरी वॉर्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू टू माय न्यू यूट्यूब चॅनल which I have started recently. आता हांवें न्यू चॅनल केलां आनी हांवें 1-2 व्हिडिओ घायले तेजेरी आनी तुमकां सगल्यांक मागता की मुगे व्हिडिओ चोयाय, तेका लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसर नाकाय गायज. आनी सांगाय कमेंट करून सांगाय की हांव कोंकणीन करूं, इंग्लिशीन करूं काय हिंदीन करूं. मुगे ते मुगे पयलींचे यूट्यूब चॅनल आहलोले न्हू तितू हांव कोत्तालें हिंदीन, इंग्लिशी आहलोलें, कोंकणी मिक्स आहलोलें सगलें. पूण म्हाका कळ्ळ नाहलोलें की खुंयची पब्लीक खुंयची लँग्वेजीन चोवपा सोदीत तें. कळ्ळें न्हू. मिन्स पुना रावता म्हणटकूच हिंगा सगल्यांकू कोंकणी कळना न्हू म्हणून हांवें हिंदी स्टार्ट केल्लें आनी आतां हांव पोत्तून कोंकणीन स्टार्ट केलां. पूण तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय आनी हेंय सांगाय तुमी कितें चोवपा जाय आनी केसो चोवपा जाय, मिन्स केसो व्हिडिओ करूं, कितें करूं तें. कळ्ळें न्हू. त्या भाशेन तो गायज आतां हांव सकाळीं ऑफिसां येयलां. ओके, सदां भाशेन रुटीन ऑफिस आतां क्लिनींग जाता भितर आनी हांव भायल्यान वॉकींग कोत्ता तें डेली कोत्ता. कळ्ळें न्ही. एक वर तें क्लिनींग जावं पासून कित्याक मुगे हांव बेगीन पावता ऑफिसान. कळ्ळें न्हू. तेका लागून तें सगलें क्लिनींग चालू आहा. आतां तेंगे क्लिनींग जावं पासून हिंगा वॉक कोत्तलें आनीक आयज हांव गोंया भायर सरता. तरी गोंया वचून मागीर हांव तुमकां गोंयचे आमगे गांवचे घराकडचे सायडी बाजरा खंय वयता तें हांव तुमकां व्हिडिओ करून दाखयतलें. कळ्ळें न्ही. आयज पुना वेदर चोय सकाळ थोडी वत येयला आनी दनपार चोय कितू ब्रायट आहा. दनपार जालें म्हणटरी पावस झोडो लागता. तुमी म्हजे पासत मागाय आनी मुगे चॅनल ग्रो जावं म्हूण मागाय. कळ्ळें न्ही. आनी तुमचे शिवाय जावपा ना कित्याक गायज तुमी मुखार व्हरोंक सोदताय न्ही. तुमी यूट्यूब फॅमिली आहा, तुमी सबस्क्रायब करतली मुगे चॅनला आनी मुखार व्हरतली जाल्यार हांव मुखार पावतलें. बट केन्ना केन्ना न्हू मुगे कोंकणी मातशें मिस्टेक जाता जाल्यार तेजे पासून म्हाका मातशें बोगशाय एक्सक्यूज. ओके, कित्याक मुगे बरें प्रॅक्टीस उरना न्हू कोंकणी उलोवपा, हिंग कोण आसना उलोवपा पुना. तो तेका लागून ल्हानसान पुना आहा म्हणटकूच ती संवय मोडटा. हालीं गोंय वयता तेन्ना थोडेशें कोंकणी घराको वयता तेन्ना उलयता. हिंगा तो फकत सगलो गोत इंग्लीश आनी हिंदी उलयताय. कळ्ळें न्हू. हॉस्टेलां आहलो तेन्नाय तशें इंग्लीश सुबेज उलयतालीं आनी हिंदी आनी मराठी हिंग सगळें हिंदी मराठी इंग्लीश सगळें चलता. तो म्हणटकूच म्हाका हे सगळी भाशा येताय. कळ्ळें. पुना आउटस्कट सगळें करून आहा. पुनासान थोडे भायर. कळ्ळें न्हू. आतां आळंदी गेलो आनी आतां सगळें अशें आसतलें रान अशें रान न्हू तें हिंग चड पावस पडना म्हळ्यार थंय सुकी आहा. इतू पावस पुना पड म्हळ्यार तरी पूण हें सुकी आहा म्हळ्यार हे सायडीन सुबेज पावस पडना. ट्रेन वयता. दोंगर रान दोंगर आहा पूण तेजे तीं झाडां नाय बेश्टी धाकटुली ती जाल्यार आतां मातशें येयलें आसता पावस पड म्हूण. नाल्यार सामकें हें आसता सुकलो आसता कांय ग्रीनरी आसना. आतां पूण मातशें ग्रीनरी दिसता न्हू. हे भाशेन कितें आहा
सामक्रा सिटाचे केरला लोक केरला फॅमिली केरला वयता मस्त गोंयसान कळलें न्हू एक धाकली भुरगीं आहा ते रडटा आनी एक भुरगीं आहा तेंचे मस्ती करता आज सांज जावपा येयल्या पावसा दीस जाय न्हू म्हणून तितलें हें कळना चड गोत जाल ना सो कितें चोया घडयाळाचे चोया सो जावपा येताय 5 मिनिट आहाय शेतां भाजी लायलो हायचे निमा झाड आहाय नीम सोयली कांट्या घरान बाबूल आनी नीम उशी शेत हे अशी शेत आहा हिंगा ऊस कातोरली पावसान उदक भरला म्हाका दिसता थिंग पावस पडला देखून थंयचो उदक आहा दोंगर रान सगळें आतां अशें आहा मिरज पावपासून अशें मेळटा तुका सातारा कराड सांगली मिरज मागीर तेज्या फाटल्यान कर्नाटका रातची पावताय एका पण हे भाशेन राम दोंगर हंगे दोंगरा गोंय कितू व्हडले झाड आहाय रान न्हू हिंगेच दोंगरा कांयच ना सा सुकी पडलो आहाय हे सायडीक म्हाका तसो पावस सगळेच पडना बरेंच तशें जाता घरांय चड ना एक घर पयस आहा सगळी कांट्यांची झाड आहे बाबूलची झाड आणि नीम